समीर, आयज तूं कोलवाळे पुलीस स्टेशनाचेर येवपाचें कारण कितें? येवपाचें कारण म्हणल्यार आमी 29 डिसेंबराक एक क्रोकोडायल रेस्क्यू केल्ली हांगा चिखले कोलवाळे त्या सायडीक. सो क्रोकोडायल आसली ती हितून वणक्यान. सो कोणें एकट्या भुरग्यान, लोकल भुरग्यान म्हाका कॉल केलो की अशी 1-2 फुटाची क्रोकोडायल पडल्या, सो ती धरूंक जाय म्हणून. मागीर हांव एकटोच गेलो धरपाक थंयसर. सो वचोन पळयलें की थंयसर एक 3 मिटराची क्रोकोडायल आसली. तेज्या उपरांत हांवें म्हाज्या फ्रेंडाक फोन मारलो, आमचोच रेस्क्यूअर एक दत्तच म्हणून. की म्हाजे कडेन रोप बीन कांय नासलें. सो ताका फोन मारलो, बाबा रोप घेवन यो. ओके. तेज्या उपरांत मागीर हांवें कृष्णाक फोन मारलो. कृष्णा म्हणलें ड्युटेर आहा. तो म्हणलो आपूण ऑफ ड्युटी आहा. एक क्रोकोडायल आहा म्हणलें 3 मिटराची, ती रेस्क्यू कर म्हणून. सो मागीर कृष्णा म्हणलो आपूण येता हेल्प करपाक. सो तेज्या हेल्पा उपरांत आमी ते थंयसर गेले. क्रोकोडायल ती पळयली आनी मागीर न्यूज रिपोर्टराक आपयलें आमी रेस्क्यू करता आसतना. सो मागीर तेंच्यांनी ते आमी रेस्क्यू करून ती फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाक कळयलें आनी हँड ओवर केलें. तेज्या उपरांत तेंच्या ग्रुपान एक मॅसेज घातली की क्रोकोडायलाचे हे धाडले फोटो त्या हेण्यान भुरग्यान. सो तेज्या उपरांत तेंचो वायल्ड लायफ रेस्क्यू स्क्वॉड म्हणून एक वॉट्सॅप ग्रूप आहा पणजे, असो ग्रूप आहे तेंचो. तेजेर ते थोड्यांनी दोग जाणांनी गूड वर्क गूड म्हणून धाडले. आनी एक साईनाथ शिरोडकर म्हणून तो आहा, अशें वर्ड यूज केला, कॉंग्रॅच्युलेशन टू समीर अमृत सिंग्स एनिमल रेस्क्यू स्क्वॉड मेंबर समीर सय्यद, ब्रॅकेटान म्हाजें नांव घातलें की रोहिंग्या. अँड फुडें कृष्णा अनिवार्य सेक्रेटरी ARS, कॉंग्रॅच्युलेशन वन्स अगेन टू एनिमल रेस्क्यू स्क्वॉड टीम बिचोलीम गोवा. This is a second tight slap on forest department, wildlife and eco tourism Kampal Panjim Goa. अशें. पूण हांव म्हणटा कितें, तेणें ब्रॅकेटान म्हाजें नांव रोहिंग्या म्हणून कित्याक घातलें तें म्हाका कळोंक जाय. वो आतां साईनाथ शिरोडकर म्हणून कोण? तो पणजे हितून वायल्ड लायफ हितून आमचे फॉरेस्टान एनिमल हावजकीपिंग कीपर म्हणून. ओके. सो तेणी हे तुका कमेंट घातला वॉट्सॅपाचेर? तेंच्या ग्रुपार कमेंट घातला ते म्हाका म्हाज्या फ्रेंडान धाडलें, अशें धाडलां म्हणून. ओके. सो त्या संदर्भात तूं आयज कंप्लेन करपाक? आयज हांव कंप्लेन करपाक आयिल्लो आयज. कितें सांगलां आतां? कंप्लेन केल्ली आसा? कंप्लेन केल्या. सद्या आमी पुलीस इन्स्पेक्टर कोलवाळे पुलीस स्टेशनाक कंप्लेन दिल्ली आसा. तांच्यांनी सांगलां, PSI आशिल्लो, सो PSIन सांगलां कितें फाल्यां आपूण सायबाक सांगून ताचेर कितें आसा तें गायडलायन घेवन त्या प्रमाणे फुडलो हें करतलो म्हणून, एज पर भारतीय न्याय संहिता प्रमाणे प्रोसिजर फॉलो करतलो म्हणून. सो सेकेंड जी कंप्लेन आसा पळय, बींग एज अ मुस्लीम, ताजे ह्युमन रायट्स आसा. प्रत्येकाक आपले आपले ह्युमन रायट्स आसा आनी ते वायलेशन जाल्ल्या कारणान आमी चेअरमॅन गोवा ह्युमन रायट्स कमिशन आसा ऑनरेबल, त्या कमिशनाक सुद्दां आमी एक कंप्लेन फाल्यां घालपाची आसा. ऑलरेडी आमी हितून दिल्ली आसा PI कडेन. सो त्या हितून आमची सेकेंड कॉपी तांकां वतली. थर्ड, आमी प्रिंसिपल चीफ कन्जर्वेटर ऑफ फॉरेस्ट वन भवन फॉरेस्ट डिपार्टमेंट आल्तिनो, म्हणजे ह्यो जो साईनाथ शिरोडकर आसा हाचे जे सिनियर्स आसा हांकांय कळपाक जाय न्ही की ग्रुपांचेर बाबा कितें चलता. आनी तुमचे जेन्ना एक गव्हर्मेंट ऑथॉरिटी ज्याच्या अंडर हे अशे भुरगे काम करतात आनी ह्या भुरगे जे फॉरेस्टाची टीम केन्ना केन्ना पावना, कित्याक सांग मातसो टायम वता. पणजे साकून दुसरे हितून गांवांनी पावपाक खूब टायम वयता, मदीं ट्रॅफिकूय जाम जाल्लें आसता. त्या टायमाचेर अशे जे NGOज आसा, म्हाका दिसता अमृत सिंगाक तर सगळेच जाण वळखता आनी अमृत सिंगाची टीम इतली बरी काम करता हें आमकां कोणाक सांगपाची गरज ना आनी ना आमी स्पेसिफाय करपाची गरज ना, कित्याक सगळ्या प्रत्येकाक खबर आसा. आनी तितून हे जेन्ना भुरगे अशें काम करता हांकां एप्रिशिएट करपाक जाय आसता. कित्याक सांग, आमचे कडेन सगळीं कामां जायना. एनिमल ते कोणी जनावरांन जर आमचेर अटॅक केला आमी थंयच वतली. सो अशें जेन्ना भुरगे आपलो जीव धोक्यान घालून ते सगळें काम करून एप्रिसिएशनाच्या जाग्याचेर जर अशें तांकां जर डिफेमेटरी वर्डींग जर पडटा, सगळ्यांक खबर आसा, आयज अख्खे इंडियेक खबर आसा, रोहिंग्या मुस्लीम म्हटले न्हू, मुस्लीम म्हणल्यार रोहिंग्या म्हणटात. अरे आमचे इंडियन आसा, ताजे कडेन सिटिजनशीप आसा, इंडियन कॉन्स्टिट्युशनाच्या अंडर तो रजिस्टर आसा, वोटींग रायट आसा, लायक पॅन कार्ड आसा तेजे, रेशन कार्ड आसा, आधार कार्ड आसा, हर तरेचें आहा. तेजें शिक्षण गोंयान जाल्लें आसा, तेजो बर्थ गोंयान जाल्लो आसा. इतलें जावन हो साईनाथ शिरोडकर म्हणटा हेका कितें फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान अशा भुरग्यांक डिफेम करपाक दिसर बसयला काय कितें, हो प्रश्न आतां निर्माण जाला. कित्याक ज्या ग्रुपाचेर पळय तेणेन कमेंट पास केला, हो ग्रूप जो आसा हो व्हडल्या ऑफिसरांचो ग्रूप आनी वायल्ड
वायल्ड लायफ रेस्क्यू स्क्वॉड म्हणटा. सो वायल्ड लायफ म्हणजे हेजेर व्हडले व्हडले ऑफिसर्स आहा. ऑलरेडी आमी तेजेर नांवां पळयल्लीं आसा. भितून RF गौरीश आहा, ताजे भायर DRFO खरबे म्हणून आसा. म्हणजे हे व्हडले व्हडले ऑफिसर्स. आनी अशे जेन्ना ऑफिसर्स आसतात त्या टायमाचेर एक बारीकसो भुरगो जो एक सोसायटीक लागून आपलें डेडिकेशन दिता आनी त्या डेडिकेशनान जर मतीन दुसऱ्याच्या जर एक थर्ड पर्सन येता जेका हेजे मे बी कितें भितून पर्सनल ह्या आहा तेजे कडेन तिडक आसा, कितें ग्रज आसा खबर ना, पण हे जेन्ना तो दुसऱ्याच्या ग्रुपाचेर जेन्ना स्वताच्या घालता तेन्ना वयले ऑफिसर आहा तांकां खबर आसना बाबा हो कोण आनी कितें, तांच्या मतीन त्याच फीट जाता. आतां रोहिंग्या म्हटल्यार तुमकां सगळ्यांक खबर आहा, रोहिंग्या म्हटल्यार बांगलादेशी म्हणटा. जेन्ना हाजे कडेन सिटीजनशीप इंडियन आसा नॅशनॅलिटी, जाल्यार हो साईनाथ शिरोडकर ह्या भुरग्याक बांगलादेशी जावं तो रोहिंग्या म्हणून हो वर्ड कसो दिवं शकता. आनी हेका हें प्रूव करचें पडटलें साईनाथाक. साईनाथान इतलें इजी धरपाचें ना, कित्याक लास्ट टायमूय तेणीन जेन्ना हांव स्वता पायथनाचें एक मॅटर जाल्लें ओल्ड गोवा गोंडालीम रेल्वे ट्रॅकाचेर, तेन्ना ते रेस्क्यू करपाक गेल्ले आनी फॉरेस्टाक आपयले आनी फॉरेस्टान ताका धाडलेलो. पण तो फोनाचेर फोन मारून तो म्हाका सांगता, शाणपणां सांगता की ती बॉडी आसा पळय ती आमी उखलपाची, ती तुमी व्हरा. म्हणजे कितें, मागीर तूं कितें करपाक आसा थंयसर? तूं जेन्ना एक कितें म्हणून काम करता तो एनिमल हाऊस किपर म्हणून हे करता. म्हणजे तुका जर थंयसून जर तुमी रेस्क्यू करून हाडटा आनी ते एनिमल हाऊस किपिंगाक तूं आसा थंयसर तेंची कॅरींग घेवपाक, बाय चान्स कोणाची डेथ जाली जाल्यार तुमचें काम कितें, हें तुमच्या अंडर जे रुल्स रेग्युलेशन आसा तेजे फॉलो करचें. आनी तूं असले जेन्ना कमेंट्स पास करता म्हणजे तूं कितें बेकार आसता रे, काम धंदो काय ना, सॅलरी घेताय गव्हर्मेंटा कडसून मरे, तुका गव्हर्मेंटाची सॅलरी येता, पण त्या सॅलरीच्या बदलेक तूं दिताय कितें, लोकांक तूं सर्टिफिकेटी वांटूंक भोंवता. आनी हांव ऑफिसरांक विचारपाक सोदता की हे जे असले तुमी ऑफिसर्स हे सकयल तुमच्या अंडर जर काम करपाक बसयला न्हू, हे कित्याक लागून लोकांक डिफेम करून लोकांची पीस मायंड कितें सगळें डिस्टर्ब करपाक सोदता. आनी अशें जेन्ना भुरगे काम करता हांकां डिमॉरलायज करपाक तुमचे ऑफिसर्स आनी तुमचे जे काम करपी जे भुरगे जे सकयल पळय डिमॉरलायज करता असल्यांचेर खरें म्हटल्यार एक्शन घेवपाक जाय. आतां आमकांय पळोवपाक जाय की हांव फॉरेस्ट मिनिस्टरा कडेन वचपाचें आहा, जे आमचे विश्वजीत राणे जी आसा तांचे कडेन एक तांकां कंप्लेन आमी घालपाचें आहा. कित्याक सांग, हें अशें घडटा पळय घटना न्हू, तेन्ना मिनिस्टरांकूय कळपाक जाय की आमच्या गोंयांत घटना घडटा कितें. बारीक बारीक म्हणटात आमी, पण बारीका वरसून खूब व्हडले वाद विवाद स्टार्ट जाता. सो आज ही अशे वाद विवाद न जाता ताजेर सरळ आमी कंप्लेंट फायल केल्या आनी ह्युमन रायट्स कमिशनानूय ताका आमी आपयतले. कित्याक सांग, ताजें ह्युमन रायट्स खंय तरी वायलेशन जाल्लें आसा. आनी ताका सद्या म्हाज्या हिसपान आमी ज्या प्रमाणे अपील केला की ताका जे तेंचे प्रिंसिपल चीफ कन्जर्वेटर ऑफ फॉरेस्ट आहा तांच्यांनी ऑफिसरान ताका सस्पेंड करपाचो पयलो, जो पर्यंत तो सिद्ध करून पावना की आपूण हें म्हटलां तें सारकें म्हणून तेणें दाखोवपाचें. आनी आमी दाखयता की तेणें खंयचे खंयसर कितले ह्युमन रायट्स तेजें वायलेशन केलां, त्या कारणाक लागून तेचेर FIR रजिस्टर जावपाक जाय आनी तशेंच ताका सस्पेंडूय करपाक जाय. कित्याक हेका एकल्याक जेन्ना अशी बडी बसतली न्हू कायद्याची, त्या टायमाचेर बाकीच्यांकूय कळपाक जाय बाबा तुमच्या वांगडा काम करपी पांचूय बोटां हर तरेची आसपाक जाय. ही पांचूय बोटां जेन्ना मूड जाता तेन्नाच कितें तरी व्हडलें घडटा हें आमकां सगळ्यांक खबर आसा. पण जेन्ना ऑफिसरूच जेन्ना खंय तरी गव्हर्मेंटूच डिपार्टमेंटाच्या अंडर जे काम करणारे लोक आसा ते जेन्ना अशा भुरग्यांक अशा NGOच्या अंडर काम करणाऱ्या भुरग्यांक रजिस्टर आसलेले तांकां जेन्ना खंय तरी कमी पातळीचेर दाखयता न्हू, ही चुकीची गोश्ट आसा. सो हे खंय तरी ऑफिसरांकूय कळपाक जाय आनी तेंच्यांनी तांकां परत एकदां गायडलायन दिवपाक जाय की हें करप तुमचें चुकीचें, तुमचें पर्सनल थिंग तुमच्या घरान दवरात. आनी ग्रुपांचेर जेन्ना घालता तेन्ना एका मनशाक तूं टार्गेट करपाक हो साईनाथ शिरोडकर म्हणटा तो आयिल्लो आसा. सो साईनाथ शिरोडकराचेर थरर हें जावपाक जाय, एक्शन जावपाक जाय. कित्याक सांग, ही चुकीची गोश्ट आसा. विचारूंक जाय प्रश्न जाल्यार सांगात तुमी. हे तुमी पळया आतां, एक मिनट दाखयता तुमकां. लास्ट टायम रिपोर्टरांनी हेजेर कवर अप केल्लो. सो सगळ्या लोकांनी जेन्ना कमेंट्स आमी पळयतात फेसबुकाचेर लायव्ह जेन्ना वता जावं न्यूज चॅनलांचेर येता तेन्ना आमी बरें एप्रिसिएशन कितल्या लोकांनी ताका एप्रिशिएट केल्लो आसा. खंयच एका मनशान ताका कसलें हितूनसून टार्गेट करूंक ना. सो हें पळयात तुमी. ताज्या भायर हे कमेंट, हे जेन्ना काम करतात मनीस कितें अशें जेन्ना काम करता आपलो जीव धोक्यान घालून काम करतात ते. कित्याक एक मगरीचे फुड्यान वचपाक आमी पयसूनच भिवन पळटात आनी हे लोक धाडस करून इतले बरें काम करता आनी हांकां तेच्या बदलेक मेळटा कितें, रोहिंग्या म्हणून हे शब्द.
सो हे शब्द आमच्या इंडियन मुस्लीम भावांक जावचे न्हू, ताका लागून जो साईनाथ शिरोडकर आहा तेजेर थरर इन्क्वायरी बसोवंक जाय आनी ताका पयलो म्हणटा सस्पेंड करपाक जाय. हो आमचो फर्स्ट डिमांड आसा. समीर, तूं कितें सांगूंक सोदता? तुज्या तरेन तूं कितें डिमांड मागता पुलिसा कडल्यान तशेंच सरकारा कडल्यान? म्हाज्या तरेन हांव तेंच सांगूंक सोदता की तेणें म्हाका सांगलां कशें की हांव रोहिंग्या म्हणून. सो म्हाका तेजेर कितें तरी करूंक जाय. कित्याक फुडें हे वर्ड्स आनी कोणें यूज करचे न्हू इंडियन लोकांक की आमी बांगलादेशी म्हणून. सो म्हाका तेजेर कारवाय जाल्ली जाय.